एस पी केल्ले पयरूय आमी एस पी सराक आमी मेळोवपाक गेल्ले, कित्याक he is the head of the constituency, entire south coastal belt. आतां एस पी सराक आमी पयरूय आमी सांगलेलें मेळोन की हे ज्यो वेबसायटीचे जे बिजनस करता न्हू, तांकां 24 आवर्स आनी 48 आवर्स पासून, आतां 48 आवर्स ना, आतां 3 टू 4 डेज टायम जावन गेलो. तांकां टायम दिलो, तुमचे वेबसायटीचे डॉक्युमेंट आहा ते हाडून सबमीट करचे म्हूण पुलीस स्टेशनाचेर. सो आयज पासून तेंचे डॉक्युमेंट सबमीट जावंक ना. आतां येयल्ले दिसा गाडयो येवन येवन पार्क करून आसता, सकाळी सावन सांजे, सांजे सावन सकाळी, रातभर दीसभर 24 वरां गाडयो न्हिदोन आसता रस्त्यांचेर. फाल्यां जर थिंगा कितें बरें वायट जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल हेका? हे थिंगासर आतां गाडी स्टार्ट मारतले, धांव मारतले, आन्सर हेंकां दिवचें पडटलें. आयज ही गांवांत जी हॉटेलां येयल्या, ही आमकां लोकलांक बेनिफिटांक येयल्ली. जेन्ना ही हॉटेलां येता तेन्ना आमकां सांगलें, एश्योरन्स दिल्लें, तुमचे लोकल्स जे भुरगे आसतले ते हॉटेलान काम करतले, तुमी भायल्यान हॉटेलां भायल्यान तुमी बिजनस करतले. आनी तशी हॉटेलां स्टार्ट जाल्लीं. आयज तुमकां दिसता हांगासर सगळे टॅक्सीकार ड्रायव्हर आहा आमचे गोंयकार, नीज गोंयकार, गांवचे root, son of the soil म्हणटा ते, from the grassroot level टॅक्सीकार. ते एकूच धंदो, कोल्ले कोल्ले धंदे करून ते वयर सरलेले मनीस न्हू ते. आयज पासून थोडे जाण आहा ती दुसऱ्या युनियनान भुरगे की नाका जाल्ले धंदे, कोल्ले कोल्ले धंदे करून पाड घालून काबार जावन लास्टाक आमच्या पोटार पांय दवरपाक येयल्ले आहा. सो आतां हेच्या मुखार हांव सांगोंक सोदतां की ज्यो गाडयो स्टेशन करून पार्क करून आसता, त्यो आमकां सरान एश्योरन्स दिला, ते पर्सनली ते हे पेट्रोलिंग करतले आनी त्यो गाडयो काडटले म्हूण. खंयच्योच गाडयो ते स्टेशन करूंक दिवचे ना, कित्याक हो वाग जाता तो सगळे स्टेशन करता त्यो गाडयो म्हूण. तुजी पळोवंक शकता, काणकोणकार, आगोणकार सगळे आहा आमचे. हे फूल सावथ जे टॅक्सीकार नीज गोंयकार आहेत, सगळे येयल्या. हे काणकोणाय चलता. आमी जाले 5-6 म्हयने चालू आहा. हे येन काणकोणा आमच्या थंय एक जागो सोडलो ना तेमी. चार रस्त्यार, पेट्रोल पंपार जावं आनी खंय खाचीनी खाचीनी, आगोन म्हणल्यार आमच्या खाचीनी पावल्या. हे मायल्स आनी जे ड्रायव्हर्स आनी ट्रॅव्हल्स चलयता पळय, ते सगळे आमी सगल्या पोलिसांक बिलिसांक सगल्यांक सदांक इनवर्ड करून येयल्ले आहा की बाबा, तांकां थंय स्टँड करूंक दिवं नाका. कित्याक मरे, हे येयन रावता काळे, ते न्हिदता वाटेर खंय, हागता थंय, मुतता थंय सगले. वयल्यान आमचे धंदो जो गांवांक आमी सांबाळून दवरला, जे आमचे आयज फिशरमेन जावं जे आमचे वेळीप समाज जावं आमचे जो कोण आहा, ते सगले टॅक्सी काडून तेजे डिपेंडंट आहा, कित्याक गांवांक धंदो आहा म्हणून. पूण हे सगले येवन थिंगा रावन मरे आमचो धंदो व्हरता. हिंगा थिंगा लिपोन रावन, आगोन मुतोन रावन सगले आमी धरला, रेड हँड धरला मरे. पोलिसांक म्हळ्यार सांगलां मरे, कित्याक फाल्यां पळय कितें आहा की फाल्यां आमचे गांवकार थिंगा रातची कोण भुरग्यां बायलां कामाक वयता, ती भियेता हे कोण कितें म्हूण. फाल्यां तर ह्या काणकोणा एरियान हे कितें जायत, हांव जे मायज कोणें क्रिएट केला पळय न्हू, आमी तेंचेर एलिगेशन घालता डायरेक्ट. कित्याक हे जेन्ना सावन एप चालू केला, हे कोण गोंयकारून न्हय, ते विडेर आमचेर एलिगेशन घालता पळय, ते गोंयकारून न्हय, ते भाशेरूच कळटा मरे गोंयकार कोण तो सारकें मरे, हा? पयलीं म्हाजे कडेन तेमी अपॉयंटमेंट घेयल्लो की आमी आमी मेळपाक सोदता म्हणून. आमचे एसोसिएशनाचे थोडे लोक, तेंचे थोडे थोडे म्हणल्यार सावथ गोवाचे, काणकोण, कोलवा, म्हणजे आमचे कोस्टल बेल्टाचे थोडे अशें थोडे म्हणटा लोक मेळपाक आयिल्ले. तांकां तेंची ग्रिवेन्सीस हांवें आयकोन घेयली. ते म्हणटा की आमकां ते आमची गिरायक ते घेवन वयता, हें घेवन वयता. तेंचें हांवें आयकलें आनी ताका सांगलें, आमच्या सायडी कितें करपाक, कशें करप, कशें हें करूंक जाता, हें स्ट्रीमलायन कशें करूंक जाता तें. हांवें म्हणलें करता, बट ट्युरिस्ट म्हणल्यार खंयच्या परिस्थितीक ट्युरिस्टांचेर म्हणल्यार इफेक्ट जावपाक जायना, ट्युरिस्टांक म्हणल्यार हॅरेसमेंट जावपाक जायना जाल्यार तांकां आमी कशेंच सोडपा ना ट्युरिस्टांक. कित्याक ते लोक येता, तांकां आमी बरी सर्वीस दिवपाची हें आमचें काम आनी तांकां सेक्युरिटी दिवपाचें आमचें काम. ट्युरिस्टां फुड्यान पळय कोण इंटरफेर जातलो, तेंचेर आमी एक्शन घेतलो, हें आमी तांकां सांगलां. आनी दुसरो ग्रुप जो आसा तो ताका फोर्सफुली स्टेटमेंट दी म्हणटा, आपूण तेंचो व्हायरल करना म्हणटा आनी मागीर ते व्हायरल करतात म्हणून तेंचो एक हे आसा, आरोप आशिल्लो. ते आमी पळयता, ते वेरीफाय करता. आमची कशें आसा, आमचें मेन काम कोणूय जावं तो तो गोंयांक येता, ट्युरिस्ट जावं कोणी येता, तांकां आमी सेक्युरिटी दिवपाचें हें आमचें काम. तेंचें कितें एकमेकाचेर आरोप आसा ते मागीर पळय आमी कितें, तथ्य कितें आसा तें आमी सोदून काडटले.